Young students from Kudsadi City and Primary School celebrated Ashadi Ekadashi with immense zeal, organizing a rally through Kudsadi town. Dressed as Vittal and Rukmai, they chanted devotional slogans with Kudsadi MLA Nilesh Kabral distributing toys to the participating children. स्कूल हांगासर 4 वर्सां ते 8-9 वर्सांच्या भुरग्यांक एक कल्चरल हेतू आणि जे एकादशी निमंतान ते स्कूल वार्षिक खूप वर्सां जाली. तो आमचो प्रिंसिपल आमच्या वांगडा म्हणजे एक रॅली काडटा बाजारान आणि हे करपाचें कारण की जशें सरान जाल्ले भशेन तूं मुस्लीम हिंदू क्रिस्टियन कोण ना सगळीं न्हेसून आज भारतांतल्यान भोंवता हे आनी हें दाखोवन दिता की आमचे जो भारत देश आहा हो कल्चरली आमी सगळे सण मनयता. जावं तो हिंदूचो सण, मुस्लिमाचो सण, क्रिस्टियनाचो सण हे स्कुलांनी मनयता आनी हें दाखोवन दिता की खंय तरी आमचे भारत देश फुडें वचपाचे भावना भितर ही भुरग्यांचो फ्युचर जो आसा बरो जातलो. तांकां मेन म्हळ्यार आषाढी एकादशीची उलोवणी चड परबी दिता. कारण आषाढी एकादशी गोंयभर सगळे कडेन मनयल्ली गेल्ली आसा. अख्ख्या भारत देशभर आमची मनयतात. तशेंच ज्या चंद्रभागाचे प्री प्रायमरी आणि प्रायमरी स्कुलान ही हांगा एक बरी एक रॅली आयोजीत केल्ली आसा. तांच्यांनी ल्हान भुरगीं तुमी पळयता आसतलीं कोण विठोबा जाल्यार कोण डॉक्युमाय जाल्यार तशेंच बारीक भुरगे डिफरंट आपल्याले वेशभूषा करून हांगा आयिल्ले आसा. तांच्यांनी एक कल्चर जो भुरग्यांक खबर ना, थोड्या भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक खबर आसना तरी पूण तातूंत भितर ह्या स्कुलान एक असो पायंडो घातिल्लो आसा. हे भुरग्यांक सगळे न्हेसून हाडून त्या बाजारांत रॅली काडटले. हांव आमचे धन्यवाद दिता हेडमास्टर तशेंच तांचे फूल स्टाफ आणि जे पेरंट्स जे आपल्या भुरग्यांक घेवन हांगा न्हेसून आयिल्ले आसा तांकां हांव शाबासकी दिता. कित्याक ल्हान भुरग्यांक तयार करून तांच्यांनी हांगा धाडिल्लें आसा आनी रॅली बाजारांतल्यान सुप्रकार वतली अशें मागता. थँक्यू. सीपी आमी पळयता भुरग्यांक जेन्ना स्कॉलांत घालता शाळेंत घालता तेन्ना संस्कार जे आसा ते टिचरी कडल्यान वयतल्या. ह्या हितूंतल्यान खंय तरी इतिहास जो आसा तो इतिहास जाणून घेवपाचें काम ह्यो टिचरी करता काय कितें? हेच म्हणटा कित्याक हो इतिहास जो आसा जो आमची आषाढी एकादश प्रत्येक स्कुलान मनयल्ली आसा. चंद्रभागा प्री प्रायमरी हांच्यांनी काडिल्ली आसा. पूण हो एक कल्चर जे भुरग्यां मेरेन तांणी पावयल्लो आसा. कित्याक तुमी जाणा आसतले खुबशे भुरगे जे हातून आपल्या इंग्लीश मिडियम स्कुलान घालता, मराठी स्कूल जे आतां ह्या स्कुलान किंवा चंद्रभागा स्कुलान जी ल्हान भुरगीं आसा तातूंत भितर तांच्यांनी तांकां बाबा हो कल्चर बाबा तांचे भितर आषाढी एकादशीचें म्हत्व हें कितें आसा तें तांच्यांनी भुरग्यां मेरेन पावयल्लें आसा. ही ल्हान भुरगीं तांच्या कडच्यान तांचे मेरेन आमी एक आमची संस्कृताय आमचो धार्मीक सलोखो पावोवपा खातीर हो प्रयोग करता की आषाढी एकादशी निमतान आमी वर्सान वर्स एक आमच्या स्कुला कडेन पयलीं जशें पंढरपुराक जाता त्याच तशें एक रिंगण जाता. जे पंढरपुराचे व्हडलें रिंगण, ल्हान रिंगण ती सगळी परंपरा आमी तांकां करता. विठ्ठलाची पुजा करता आनी मागीर ही हांगा लोकां भितर हे कुडचडीच्या बाजारांतल्यान एक मिरवणूक काडटा ह्या धाकट्या भुरग्यांची. हाचो मुख्य उद्देश म्हणल्यार की जी परंपरा आसा आमचे आदलीचे न्हेसप किंवा आमचे राहणीमान आनी जो भक्तिभाव जो आसा तो आमकां ह्या हातूंतल्यान मेळटा.